नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज संवसारीक वन्यजीव दिसा निमतान गुजरातांतल्या जुनागड जिल्ल्यांतल्या सासान गीर हांगा राष्ट्रीय वन्यजीव मंडळाच्या बसकेची येजमानकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चलयतले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लीत दुग्ध क्षेत्रांत शाश्वतपण आनी परिपत्रकाये विशीं कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. दिल्ली सरकार महिला समृद्धी येवजणे खाला म्हयन्याक 2500 रुपया दिवपा खातीर नोंदणी प्रक्रिया ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक सावन सुरू करतले. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आयज वॉशिंग्टनाच्या दौऱ्यार आसतले. आतां पुराय खबरो. आयज संवसारीक वन्यजीव दिसा निमतान गुजरातांतल्या जुनागड जिल्ल्यांतल्या सासान गीर हांगा राष्ट्रीय वन्यजीव मंडळाच्या बसकेची येजमानकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चलयतले. मंडळांत 47 वांगडी आसात. तातूंत लश्करी मुखेली, वेगवेगळ्या राज्यांतले वांगडी, ह्या मळार काम करपी बिगर सरकारी संघटनेचे प्रतिनिधी, मुखेल वन्यजीव अध्यक्ष आनी वेगवेगळ्या राज्यांतले सचीव आसात. हें मंडळ रानवटी जनावरांचे संवर्धन आनी उदरगती खातीर वावुरता. बसके उपरांत प्रधानमंत्री मोदी सासानांतल्या कांय बायलां रान कर्मचाऱ्यां कडेन संवाद सादतले. काल तांणी जामनगरांतल्या वंतारा जनावर बचाव केंद्राक भेट दिली. तशेंच सोमनाथ देवळाक भेट दिली. सांजेवेळा ते सोमनाथ ट्रस्टाची बसका घेतले. प्रधानमंत्री शेनवारा सावन गुजराताच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर आसात. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लीत दुग्ध क्षेत्रांत शाश्वतपण आनी परिपत्रकाये विशीं कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. पर्यावरणीय जापसालदारके सयत अर्थीक वाड सुनिश्चित करतना शाश्वत दुदाच्या शेतकी चालना दिवपाचो हेतू आशिल्ल्या सहकार मंत्रालयाच्या आनी पशुपालन दुग्ध आनी नुस्तेमारी मंत्रालयाच्या धोरणां आनी उपक्रमांचेर कार्यशाळेंत भर दितले. ह्या कार्यशाळेंत जायत्या राज्यांनी बायोगॅस प्लांट स्थापन करपा खातीर समन्वय पत्रांचेर स्वाक्षरी जातली. बायोगॅस आनी सेंद्रीय साऱ्यांत रुपांतर करपी सारे वेवस्थापन मॉडेलांचेर तंत्रीक सत्रां आसतलीं. दिल्ली सरकार महिला समृद्धी येवजणे खाला म्हयन्याक 2500 रुपया दिवपा खातीर नोंदणी प्रक्रिया ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखे सावन सुरू करतले. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके वेळार भाजपान सत्तेर येतकच अर्थीक नदरेन कमी वर्गांतल्या बायलां खातीर ही येवजण चालीक लावपाचें उतर दिल्लें. पत्रकारां कडेन उलयतना दिल्ली भाजपा खासदार मनोज तिवारी हांणी एका म्हयन्या भितर पात्र गरीब बायलांक वळखून घेतले आनी निधी हस्तांतरणाची प्रक्रिया बेगीन सुरू करपाचें आश्वासन दिलां. प्रस्तावित द्विपक्षीय वेपार करारा खातीर भारत आनी अमेरिकेची संयुक्त संस्था वाटाघाटी सुरू करपाक तयार जाल्ल्यान वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांची वॉशिंग्टन भेट आयज सुरू जातली. अमेरिकेचे वेपार प्रतिनिधी जेमिसन ग्रीर आनी अमेरिकेचे वाणिज्य सचीव हॉर्वर्ड लुटनी हांचे कडेन मंत्री गोयल उलोवणी करतले. हालींच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वॉशिंग्टन भेटी वेळार भारत आनी अमेरिका 2030 मेरेन विमार्गी वेपार दुपेटी परस चड करून 500 अब्ज अमेरिकन डॉलर करपाची आनी 2025 वर्साच्या पावसा मेरेन परस्पर फायद्याच्या बहुक्षेत्रीय द्विपक्षीय वेपार कराराच्या पयल्या पावंड्याचेर वाटाघाटी करपाची वचनबद्धताय जाहीर केल्या. जम्मू काश्मीर विधानसभेच्या म्हयन्याभर चलपी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज जम्मू हांगा उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांच्या मार्गदर्शनान सुरू जातलें. फाटल्या वर्सा ऑक्टोबरांत सत्ता हातांत घेतले उपरांत मुखेलमंत्री ओमर अब्दुल्लांच्या फुडारपणा खाला राष्ट्रीय परिशदेच्या सरकाराचें हें पयलें अर्थसंकल्प आसतलें. निमाणें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 2018 वर्सा आदल्या जम्मू काश्मीर राज्यांत PDP भाजपा सरकाराच्या काळांत जाल्लें. वित्त खातें सांबाळपी मुखेलमंत्री ओमर अब्दुल्ला 7 मार्चाक अर्थसंकल्प सादर करतले. कोळसो मंत्रालय आयज गुजरातांतल्या गांधीनगरांत वेपारी कोळसो खणी लिलाव आनी गुंतवणूक संद हांचेर रोड शो आयोजीत करतले. वेपारी कोळसो खणकाम करपाक आनी खाजगी गुंतवणूक आकर्शीत करपा खातीर मंत्रालयाच्या चालू यत्नांतल्यान हो रोड शो आयोजीत केला. भारताच्या कोळसो क्षेत्रांत खाजगी क्षेत्राचो वांटो वेगवान वाडोवपा खातीर उद्देगीक भागधारक, संभाव्य गुंतवणूकदार आनी धोरण निर्मात्यांक एकठांय हाडपाचें हे कार्यावळीचो हेत आसा. केंद्रीय कोळसो आनी खण राज्यमंत्री सतीश चंद्र दुबे मुखेल सोयरे म्हूण आसतले. कोळसो मंत्रालयाचे अतिरिक्त सचीव रुपिंदर ब्रार, मंत्रालयाचे वरिश्ठ अधिकारी हांचे वांगडा ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वरवीं आयकतात.
भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आप फुडारपणा खाला दिल्ली सरकाराच्या काळा संबंधित भौशीक भलायकी मुळाव्या साधनसुविधा आणि भलायकी सेवा व्यवस्थापनाचेर कामगिरी लेखापरीक्षणाचेर कॅग अहवालाचेर दिल्ली विधानसभा आयज परतून चर्चा सुरू करतली. हो अहवाल दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता 28 फेब्रुवारीक विधानसभेत मांडलो. 2016-17 ते 2021-22 अहवालान कोविड काळात निधीचो कमी वापर, प्रकल्प चालीक लावपाक कळाव, शारांतल्या हॉस्पिटलांनी वखदां आनी कर्मचाऱ्यांचो उणाव हाचेर भर दिला. कोविड काळात केंद्रा कडल्यान मेळिल्ल्या सुमार 788 कोटी रुपयांतल्यान आदल्या सरकारान सुमार 543 कोटी रुपयांचो वापर केल्ल्याचे अहवालान उक्तें केलां. मध्य प्रदेशान आतां शेतकारांक 5 रुपया खातीर कायम वीज जोडणी दितले. काल भोपाळान आयोजीत केल्ल्या किसान आभार संमेलनात मुखेलमंत्री दोतोर मोहन यादव हांणी ही सुविधा पुराय राज्यांतल्या शेतकारांक मेळटली अशें सांगलें. उण्यांत उण्या दरान वीज जोडणी दिवपाची प्रक्रिया तात्काळ प्रभावीपणान मध्य प्रदेशान सुरू जाता अशी माहिती तांणी दिली. तशेंच राज्य सरकार फुडल्या 3 वर्सांत शेतकारांक 30 लाख सौर पंप दिवन वीज निर्मितीन स्वताचेर आदारून रावपाक दितले. सौर पंप धोरणा खाला दर वर्सा 10 लाख जोडणी दितले. सौर उर्जेंतल्यान शेतकारांनी तयार केल्ली वीज विकत घेतले आनी तांकां रोख पयशे दितले. महाराष्ट्र राज्य विधिमंडळाचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांच्या मार्गदर्शनान सुरू जातलें. उपमुखेलमंत्री आनी अर्थमंत्री अजित पवार 10 मार्चाक अर्थसंकल्प सादर करतले. राज्य सरकार समतोल अर्थसंकल्प सादर करतले आनी अर्थीक मुद्दे तिगोवन दवरतले अशें मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलां. भांडवल खर्चाचेर परिणाम जावचो ना हाची जतनाय अर्थसंकल्पांत जातली अशें तांणी सांगलें. अशें करतना खंयचीच मुखेल येवजण बंद करचे नात अशें तांणी आश्वासन दिलां. विरोधी पक्षांनी सहकार दिवपाक जाय आनी सगळ्या विधेयकांचेर चर्चा करपाक सरकार तयार आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हें अधिवेशन 26 मार्च मेरेन चालू आसतलें. दिल्ली उच्च न्यायालयान शाळांनी स्मार्टफोन वापरपा खातीर जायत्यो मार्गदर्शक तत्वां जारी करून सांगलां की विद्यार्थ्यांक स्मार्टफोन वापरपाक बंदी घालची न्हय, पूण शाळेंत मोबायल वापरपाचेर नियंत्रण दवरचें पडटलें. न्यायाधीश अनूप जयराम बांभानी हांणी सांगलें की शाळांनी विद्यार्थ्यांक जबाबदार ऑनलायन वागणूक, डिजिटल शिश्टाचार आनी स्मार्टफोनाचो नैतीक वापर हांचे विशीं शिक्षण दिवचें पडटलें. उच्च पातळीचेर स्क्रीन वेळ आनी सोशल मिडियाचेर वांटो घेवपाक लागून लक्ष उणें जावप आनी सायबर गुन्यांव निर्माण जावंक शकता असो सल्लो दिवचो पडटलो अशें तांणी सांगलां. शाळेच्या वाठारांनी तशेंच शाळेच्या वाहनांत स्मार्टफोनाचेर कॅमेरे आनी रिकॉर्डिंग सुविधा वापरपाचेरूय बंदी घालची. शाळेंत स्मार्टफोनाच्या वापराचेर नियंत्रण आनी निरीक्षण करपाचें धोरण पालक, शिक्षण तज्ञ आनी तज्ञ हांचे सल्ल्यान करचें, जाका लागून संबंदीत सगळ्या पक्षांची गरज आनी हुस्को हाताळपी समतोल पद्दत तयार करपाक जाय. डिसेंबर 2006 वर्सा गंगा उदका नूतनीकरण कबलातीच्या समाप्ती विशीं संवाद मुखार व्हरपा खातीर भारतीय आनी बांगलादेशी न्हय तज्ञ आयज अस्तंत बंगालांतल्या फरक्काक भेट दितले आनी 11 वांगड्यांच्या भारतीय शिष्टमंडळा वांगडा निरीक्षणांत वांटो घेवपा खातीर 11 वांगड्यांचो बांगलादेश पंगड फरक्का हांगा आसतलो. आतां पुराय खबरो. आयज संवसारीक वन्यजीव दिसा निमतान गुजरातांतल्या जुनागड जिल्ल्यांतल्या सासान गीर हांगा राष्ट्रीय वन्यजीव मंडळाच्या बसकेची येजमानकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चलयतले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लींत दुग्ध क्षेत्रांत शाश्वतपण आनी परिपत्रकाये विशीं कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. दिल्ली सरकार महिला समृद्धी येवजणे खाला म्हयन्याक 2500 रुपया दिवपा खातीर नोंदणी प्रक्रिया ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेसावन सुरू करतले. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आज वॉशिंग्टनाच्या दौऱ्यार आसतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.